थोडीशी वस्त सांगता आतां एलिसावांचे निमणे दीस आनी कडेन चार दीस उरल्यात. ह्या दिसांनी आतां जायतें जावपाचें आसात. आतां पयशे वारोवपाक लागतले, आतां जायत्यो वस्तू येवपाक लागतल्यो, धमक्यो वाडपाक लागतल्यो, हें सगळें जातलें. मतीन दवरुया पंचायत इलेक्शन म्हणटा ती पॉलिटिकल इलेक्शन न्हू, ते खंयचे पार्टी आयडियोलॉजीचेर ना. म्हणटच पार्टी जे आसा तांकां मातशें कुशीन राव म्हण सांगचें सगळ्यांनी. पार्टीक ह्यो पॉलिटिकल पार्टी आसात तांकां पंचायत इलेक्शनांत वांटो ना. पंचायत आमची, लोकांची, लोकल गवर्नन्स. ह्या पासत तुमचो मनीस काडपाक जाय. देखून हे पयशे जे येतले ह्या दिसांनी उगडास धरात ते शिरापाचे. जी कोणे पयशे घेवन मत मारपाक तयार जातात आनी ह्या पयशांचो फायदो काडपाक सोदतात, हे वयतले पत्ते. एके वाटेन येतले आनी दुसरे वाटेन सुबेजूय वयतले. कित्याक ते शिरापांचे. तर ह्या शिरापांचे पयशे नाका म्हणुया, पयस करुया. आनी जरी तर आमी सारकें आमचे लोकल गवर्नन्स घेतले जाल्यार तुमी बाराबर येवपाक जाय. सगळ्या धर्माची मनशां बाराबर येवपाक जाय. आमच्या गांवांक कितें बरें, आमच्या गांवांक कितें बरें न्हू हें जाणा जावन आमी हाचेर निर्णय घेवपाक जाय. आनी एक मनशा बराबर आमी रावपाक जाय. नाजाल्यार ह्या दिसांनी आतां वोट स्प्लीट करपाचेय प्रयत्न बरे चलतात. वोट स्प्लीट पॉलिटिक्स जाय तें चलता. तर तातूंत आमी फटोवची न्हू. ह्या पासत उलयात एकामेका कडे, जाणा जायात. जे कोण तुमचे प्रतिनिधी आसात, उमेदवार आसात, तांची सारकी बरीशी भाजी करात, सारकी निवळ करात तांकां. आनी तांचें जाणां जायात सारकें, खंय वेतले, कितें करतले. हे आदी फुडें सगळीं आश्वासनां तांचे लागीं फेस टू फेस घेयात. नाजाल्यार हेय उमेदवार आमकां एलिसांव जाल्या उपरांत फटयतले. हेंय बीन आतां चल्लले आसा आमच्या गोंयांत. एके वाटेन विचोन येवप आनी मागीर फटोवप, दुसरे वाटेन पयशे आसात त्या वाटेन वचप. ह्या पासत लोकांक जरी तर चतराय दवरली आनी आमी जरी तर सारकीं रावलीं जाल्यार तांच्यान तें वायट करूंक जावचें ना, ते ताळणेन ती पडची ना. म्हणटच हे आमचे जे उमेदवार जिखून येतले तांकां असल्या ताळणेंतले आमी वाटावया, तांकांय हो आदार करुया. ह्या पासत बरे भाशेन एकामेका लागीन उलोवन, एकामेकाक समजावन आनी समजून आमी ह्या एलिसांवांक बरे भाशेन वांटो घेवया आनी कसलीं आडगां नाडगां आसात तीं पयस करुया.